ते खंय पावले? मायनिंगाचो विशय एक म्हयन्या भितर मायनिंग चालू करतले म्हणल्यार खंय गेले? 15 लाख लोकांच्या अकाउंटात येतले म्हणटा ते खंय गेले? सीएम जेळाचें तुमचें कितें डिसिजन? ह्यो अशे पद्दतीन आमी तांकां सगळे प्रश्न आमचे विचारिल्ले आसा की तेजे तुमी रिप्लाय पयलीं दिवची आनी उपरांत मागीर तुमी नवे जुमले सांगचे. म्हापशाच्या विकासाचो एक आराखडो तयार आतांच ते तकलेंत दवरता, मॅनिफेस्टो आसाच त्या वेळार दवर, कित्याक हो म्हापशा पुरतो मर्यादीत आराखडो करूं नाका. म्हापसा शहर जर सुदारलें तर तो फायदो संपूर्ण बार्देश तालुक्याकच न्हय तर संपूर्ण उत्तर गोंयाक मेळटलो. हे तर लक्षात घेवन हें काम आमकां करचें पडटलें. थंयसर हांवें प्रामाणीकपणान काम केलें, तेंच्यांनी म्हाका धांवडलेलो आहा. तेन्ना म्हापशाचे डेव्हलपमेंटाचे सुद्दां जे इश्यू जे एक एक हांव बस स्टँड म्हण जावं आमचे म्हापसाचे प्लेन डेव्हलपमेंट हेका लागून हांव कितलीं वर्सां वावुरता. आमच्या करपाक सुद्दां बाबा आमचे भारत देशाचे लॉ मिनिस्टर, माजी लॉ मिनिस्टर तांकां सुद्दां खबर आहा, ते हितून इनवॉल्व जाताले. पूण अशे तरेचे आमी सगळीं कामां फुडें व्हरताले, पूण खंयसर तरी चेपा चेपी जाताली. तांकां दिसतालें हांव ही कामां म्हाज्या थ्रू जाली जाल्यार हांव वयर सरतलो, हांव चेअरपर्सन जालो जाल्यार हांव वयर सरतलो, कामां लोकांची जातली. पूण ती ही कामां म्हापशेकारांची, म्हापशेकारांनी वोटींग केल्ली आहा. पूण तरी आसतना जी कामां फुडें आतां बस स्टँड, बस स्टॉपूच म्हणा, बस स्टँड आजुनूय जायना, जे मल्टीलेयर पार्किंग ही अत्यंत गरजेचें. पूण आमी कामां फुडें व्हेल्ली आहा, तेंच्यांनी ती फुडें व्हरून करपाक जाय. गव्हर्मेंट आमचें आसलें इतली वर्सां जनता खातीर तो वावुरला, जावं म्युनिसिपालिटी जावं हातून एज अ कावन्सिलर जावं ताणें प्रत्येकाच्या घरादारा कडेन तो पाविल्लो आसा. त्या सगळ्या लोकां मदीं एक आव्हान आसा काँग्रेस पक्षा तर्फे, जर तर तुमकां सुदीर पाविल्लो आसा, आज प्रत्येकाची जबाबदारी जावन आसा काँग्रेस पक्षाक म्हापशांतल्यान उमेद विजयी करपाची. तिकीट कोणाक गेली कितें ना, पण आमचो हातीचो सिंबॉल आयज हांगा म्हापशान आमी रोवयतले हे आमी ठामपणे सांगू शकता.